इजायास प्रवदेच्या पुस्तकावेलें वाचप. इजायासाचो पुस्तकाचो पयलो भाग. सिरो एफ्रायमाच्या झुजा पयलीं केलोलीं बाकितां. पयलो आविसूर. माताळो. उजियास, जोताम, आहाज आनी एजेकिया ह्या जुदाच्या राजांचे राजवटकेच्या काळार जुदासा आनी जेरुसलेमा विशीं आमोजाच्या पुता इजायासाक मेळ्ळोलें दर्शन. विसलोली पोरजा आपल्या देवाक वळखना. आयक मोळबा प्रितुमे कान दी. कारण सर्वेस्पर उलयता. हांवें भुरग्यांक पोसलीं, तांकां ल्हान व्हड केली, पूण तीं म्हजेर कोलपली. बैल आपल्या धोनयाक वळखता आनी गाडवाक आपल्या धोनयाची खावणेची वळख आसा, पूण इस्रायलाक कित्याचीच वळख ना. म्हजी पोरजा कांयच समजना. कितले म्हूण पातकी राष्ट्रे गुन्यांवाच्या भारान शेपलोली पोरजा. नोश्ट्या मनशांची सोंसोत खोटी जाल्लीं भुरगीं सर्वेस्पराक तांणी सोडून दिलो. इस्रायलाच्या पवित्र देवाची तांणी बेपर्वा केली. ताका पाठ करून ती कोडसोडली. तुमी परतून परतून कोलपतात म्हणटोच अजून खंय म्हूण तुमकां मार घालतलो. मातें सगळें घायाळ जालां. काळजाचें सगळें बळ विरून गेलें. पांयां तोळा थावन तोकले पर्यान रोग बरें म्हणपाचें कांयच उरोंक ना. फकत घावे, जखमो आनी जिवीं चोवना. कोणूच ती धुयना, कोणूच ती बांदिना. तेल लावून कोण तांची दूख हळू करिना. तुमचो देश ओसाड पडला. तुमच्या शाराचो उज्यान भस्म जाला. तुमच्याच दोळ्या मुखार पोरको लोक तुमची जमीन गिरासता. पळोवंक दिसता पोरक्यांनी केल्लें घट्टान सगळेंच निसणटोन. सियोनाची धूव जाली दाकां मोळ्यांतली खोपटे सारकी. तवश्या मोळ्यांतले झोंपडे सारकी. वेडो घाल्ल्या शारा सारकी. सरशक्तिवंत सर्वेस्परान आमच्या मदल्या थोड्या जाणांक राखून दवरूंक नासलीं जाल्यार आनी सोदोमा सारकीं जावपाचीं गोमोरा भाशेन आमी जावन वचपाचीं. नितीविरेत देवाची भोक्ती ना. सोदोमाच्या राजकारभाऱ्यानो सर्वेस्पराचें उतर आयकात. गोमोराच्या लोकांनो आमच्या देवाच्या शास्त्राक कान दियात. सर्वेस्पर अशें म्हणटा, तुमच्या हिशोब नासलेल्या योजनाक म्हजे मुखार कसलें मोल आसा. मेंढऱ्यांचे होम आनी पाडकुल्यांची चोरोब म्हाका नाका पुरो जाली. बैलांची, मेंढऱ्यांच्या आनी बोकड्यांच्या रोगताची म्हाका वीट येता. म्हजें दर्शन घेवंक तुमी येतात तेन्ना तुमच्या पांयांनी म्हजी आंगणां मोस्तूंक कोणें सांगलां तुमकां. तुमच्यो धान्याच्यो निरोधी पेटोवण्यो आनीक म्हजे मुखार हाडूं नाकात. तांच्या धुपाचो म्हाका कांटाळो येता. आमासो, शेनवार, जमाती, उत्सवाचो धोबाजो आनी बरोबर खोटेपण हें म्हज्यान सोंसूं नजो. तुमच्या आमासांचो आनी उत्सवां जात्रांचो हांव काळजान थावन कांटालो धरतां. तांचो भार म्हजेर पडला आनी सोंसून म्हाका पुरो जाली. तुमी तुमचे हात उबारतात तेन्ना हांव म्हजे दोळे धांपतां. कितली प्रार्थना तुमी केली म्हणून हांव तुमकां कान दिवचो ना. तुमचे हात रोगतान भरल्यात. न्हावून येयात, नितळ जायात. म्हज्या दोळ्या मुखावेलें
तुमचे खोटेपण पयस काडात. आनीक वायट करूं नाकात, बरें करूंक शिकात, नियाय नीत राखूंक वावरात, जुलूम सोंसतल्यांक धीर दियात, अनाथ भुरग्यांक राखात, विधवांक सांबाळात. यात उलोवन पळोवया म्हणटा सर्वेस्पोर, जरी पातकां तुमची लाल तांबडी तरी बर्फा उरी, जातल्यात तुमी नितळ धोवी. जरी ती भिरंडा सारकी क्रिमजी तांबडी तरी कापसा उरी, जातल्यात तुमी धोवी. हांव सांगता तें आयकुची तुमकां खुशी आसत जाल्यार ह्या देशांतल्यो बऱ्यो बऱ्यो वस्तू तुमी खावंक पावतल्यात, पूण फितुरेन वायटूच करून रावशात तर तोरसाद तुमकां गिरासतली. खुद सर्वेस्पोर हें सांगता. जेरुजाल्या पासत विलाप. एकदां विस्वासी शार पळयात कशें तें जालां. एक शिंदोळ बायल सियोन शार एकदां पूण नितीचें आसलें. एकदां प्रामाणीकपण थंय वसतालें, पूण आतां थंय वसतात खुनी घातकी मनशां. तुजें रुपें कीट जालां, तुजो सोरो उत्काळ जाला, तुजे अधिकारी फितूर जाल्यात, चोरांचे सामील भागीदार. एक एकलो फकत लोंच खावंक आशेता, आपणाक दाना घेवच्याक एक एकलो चिंता. कोणूच अनाथ भुरग्याक नीत करून दिना, विधवेचे होक कोण राखीना. ह्या खातीर असो उलयता दोनी सरशक्तिवंत सर्वेस्पोर इस्रायलाचो बोलीस देव, पुरो तुमचे म्हज्या दुस्मानाक हारोवन हांव समाधान जातलों. म्हज्या शत्रूचो सूट घेतलों. तुजेर हांव म्हजो हात उबारूंक वेतां. तुका आकट्यांत घालून सगळें कीट भायर काडटलों. तुजे भितरलो सगळो मेळ काडून उडयतलों. मागा परी तुका नितीदार नेमून दितलों. पुर्विल्या काळा परी तुका मोत्री दितलों. तेन्ना तुका म्हणटली प्रामाणीकपणाचें शार. विस्वासी शार. सियोनाचें तारण नियाय नितीन जातलें. पातोक रडटल्यांक दयाळायेच्या नितीवंतपणान सुटका मेळटली. फितुरांचो आनी पातक्यांचो बराबरूच इबाड जातलो, आनी सर्वेस्पराक सोडून वेतात तांचें निसंटण जातलें. झाडां रुखांची पुजा करतल्यांक शिडकावणी. तुमचे भोव आवडीच्या तेरेबींत रुखांची तुमकां लॉज दिसतली, आनी ज्या बागांचेर तुमचें ध्यान मोन आसलें तांचे पासत तुमी लोजेन भरतल्यात. कारण पानां सुकून गेल्ल्या एका तेरेबिंता सारकी, उदक नासलोले बागे सारकी तुमी जातल्यात. पदवेदार मनीस जातलो सुकें लांकूड, आनी ताच्या हातांचें काम एक उज्याची कीट. दोनूय बरोबरूच जळटली, आनी उजो पालोवंक कोणूच आसचो ना. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया, आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.